देव बरो दीस दिवंक तुमकां सोमेस्तांक म्हाका धाडलेल्या बापान ताका मुजेस हरशीं व्हडलें करीत कोणूच मुजेस हरशीं येवंक सकाना. हांव ताका निमाण्या दिसा जिवांत उठयतलों. आयची शुभ वार्ता जर तर आमी नियाळ केल्यार निराशायेन, बेजारायेन आसलेल्या त्या दोग शीस आमी पळयतांव. एमावसाच्या वाटेन जेजू तांचे सांगाता चलोन गेल्यारय तांकां जेजूक परखूंक जालें ना. कित्याक म्हळ्यार तांचे दोळे बंद जाल्ले. आत्मीक रितीन ते कुर्डे जावन गेल्ले. मोगाच्या भाव भयणांनी उपरांत जेजूस तांकां ताची खरी वळख कर्ण दिता. तांकां उगडापें दिता. आपूण मेल्ल्यांतलो जिवांत जाला म्हणून. आनी तें उगडापें जाल्ल्यांत तांचे थंय आसली ती निराशाय, तांचे थंय आसली ती बेजाराय, या तांचे थंय आसली ती कंत सगळी पयस येता आनी ते नव्या बरवशान ते भरतात. मोगाच्या भाव भयणीनो, खरी शुभ वार्ता मात्र आमचे थंय आसलेलें निराशपण, बेजाराय, एकसुरपण, कंत हें सगळें पयस करता आनी आमकां एक नव्या बरवशान भरता. आनी तो नवो बरवसो जावन आसा क्रिस्त. म्हज्या आनी तुजो महिमेचो आधार जावन आशिल्लो तो क्रिस्तच जावन आसा. जर तर क्रिस्तान आमकां ताका उगडापें कर्ण दिल्यार मात्र असल्या बरवशान आमकां जियोंक जाता. हो बरवसो जावन आसाच म्हजें आनी तुजें पुनर्जिवानपण. जर तर ह्या पुनर्जिवानपण, क्रिस्ताचें पुनर्जिवानपण या म्हजें पुनर्जिवानपण म्हाका केदाळा उगडापें जाता. खंडीत जावन आमी एक नव्या बरवशान भरता. आमची कंत दूख पयस वेता मोगाच्या भावा. आमचे थंय आसले बिराराय पयस वेता. आनी असल्या बरवशान आमी चलतांव. कित्याक म्हळ्यार शुभ वार्ता असलो बरवसो मात्र आमकां दिता. आज खरी शुभ वार्ता प्रगट जायना. देखून पूर आमी खंतीनंत आसाव. आमी दुखान आसाव. न्ही जावन पुनर्जिवानपणाच्या बरवशान आमी मुखार सरना सावंगी. ससनाच्या जिविताच्या बरवशान आमी मुखार सरना सावंगी. आनी हें सासणाचें जिवीत जावन ह्या पुनर्जिवानपणाचो बरवसो क्रिस्त मात्र ह्या खरी शुभ वार्ता मात्र तुका दिता. जर तर तुजे थंय आसलेली बेजाराय, कंत सगळें पयस करूंक शकता क्रिस्त मात्र. देखून खऱ्या शुभ वार्तेक तुजे कान दी. आमेन.